नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. भारताक खंबीर फुडारपणाची गरज आसा अशें भारतीय जनता पक्षाचे वरिश्ठ फुडारी आनी केंद्रीय मंत्री अमित शाह हांणी म्हणलां. बिहारांतल्या बेगुसराय शारांत जाल्ले भौशीक बसकेंत शाह हांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या कणखर फुडारपणाक लागून कोव्हीड महामारी आड झुजांत यशस्वीपणान जैत मेळयलें असो दावो केलो. अयोध्येत भगवान श्रीराम मंदिराचें बांदकाम, कलम 370 रद्द करप आनी तिहेरी तलाक हे खंबीर नेतृत्वाचें प्रतीक आसा अशें तांणी सांगलें. इंडिया फ्रंट राजकी अस्थिरतायेच्या मार्गार देशाक व्हरता असो आरोप शाह हांणी केलो. ही युती सत्तेर आयली जाल्यार दर वर्सा प्रधानमंत्री बदलतले अशें तांणी सांगलें. विरोधी पक्षांत राहुल गांधी, लालू प्रसाद, स्टॅलिन, ममता बॅनर्जी, अरविंद केजरीवाल सारके जायते फुडारी प्रधानमंत्री पदाचे आकांक्षी आसात अशें तांणी सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींच्या कणखर फुडारपणाक लागून भारताक पुलवामा हल्ल्या उपरांत पाकिस्तानाक चोख जाप दिवंक मेळ्ळी अशें शाह हांणी सांगलें. युपीएच्या 10 वर्सांच्या सत्तेंत व्हड प्रमाणांत आतंकवादी हल्ले जाले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी देशांतल्यान आतंकवाद आनी नक्सलवाद ना केला अशें शाह हांणी म्हणलें. हाचे आदीं झांझारपुरांतल्या नरहिया हांगा वेंचणुकेच्या रॅलींत शाह हांणी काँग्रेसीचेर मागास विरोधी आसा असो आरोप केलो. काँग्रेसीन काकासाहेब कालेलकर आनी मागासवर्गीय मंडल आयोगाच्या अहवालांची अंमलबजावणी केली ना अशें तांणी सांगलें. लालू प्रसाद हांकां आपलो पूत बिहाराचो मुख्यमंत्री जावचो आनी सोनिया गांधी हांकां आपलो पूत राहुल गांधी प्रधानमंत्री जावचो अशें दिसता म्हणून राष्ट्रीय जनता दलान निहीत स्वार्था खातीर काँग्रेसी कडेन इश्टागत केल्या अशें शाह हांणी म्हणलें. वेंचणूक आयोगान लोकसभा वेंचणुकेच्या 6व्या पांवड्या खातीर अधिसुचोवणी जारी केल्या. ह्या पांवड्यार 6 राज्यां आनी एका केंद्रशासीत प्रदेशांतल्यान मेळून 57 लोकसभा सुवातीं खातीर वेंचणूक जातली. दिल्लींतल्यो सगळ्यो 7 सुवाती, हरियाणांतल्यो 10, उत्तर प्रदेशांतली 14, बिहार आनी पश्चीम बंगाल प्रत्येकी 8 सुवाती आनी झारखंडांतल्या 4 सुवातां खातीर ह्या पांवड्यार मतदान जातलें. 6 मे उमेदवारी अर्ज भरपाची निमाणी तारीख. छाननी 7 तारखेक जातली. अर्ज फाटीं घेवपाची तारीख 9 मे तर 25 मेक मतदान जावन 4 जूनाक मतमेजणी जातली. मजगतीं 4थ्या पांवड्यावेली उमेदवारी अर्ज फाटीं घेवपाचो आज निमणो दीस. 9 राज्यां आनी एका केंद्रशासीत प्रदेशांत पातळिल्ल्या लोकसभा वेंचणुके खातीर वट्ट 96 सुवाती खातीर फुडल्या म्हयन्याच्या 13 तारखेक मतदान जातलें. लोकसभा वेंचणुकेच्या गोंयच्या भाजपा उमेदवारांच्या प्रचारा खातीर केंद्रीय घर मंत्री अमित शाह हांची 3 मेक म्हापशां प्रचार सभा जावपाची आसा अशी माहिती भाजपा प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे हांणी दिली. भाजपाच्या केंद्रीय मंत्र्यांनी गोंयांत येवन प्रचार करपाक सुरवात केल्या. भाजपाच्या केंद्रीय फुडारपणा खाला गोंयच्या प्रचारा खातीर 40 स्टार प्रचारकांची यादी जाहीर केल्या. तातूंतल्या थळाव्या स्टार प्रचारकांनी राज्यांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांनी बसका घेवपाक सुरवात केल्या. फुडें केंद्रीय पांवड्यावेले खुबशे फुडारी गोंयांत येवन बसका घेवन दोनूय उमेदवारांचो प्रचार करतले अशेंय तानावडे हांणी सांगलें. आगामी लोकसभा वेंचणुके खातीर वेगवेगळ्या राजकीय पक्षांचे फुडारी आपापल्या उमेदवारांच्या समर्थना खातीर देशभरांत रॅली काडटात. राजकीय पक्षांचे फुडारी आपापल्या उमेदवारांक तेंको दिवपा खातीर सगळ्या तरेचे यत्न करीत आसात. प्रधानमंत्री आनी भाजपाचे वरिश्ठ फुडारी नरेंद्र मोदी आयज पुण्यांत महाविजय संकल्प सभा घेतले. राज्यांतल्या सातारा आनी सोलापूर हांगाच्या भौशीक बसकांनी ते उलोवप करतले. भाजपाचे वरिश्ठ फुडारी आनी घरमंत्री अमित शाह हांणी आयज बिहारांतल्या झांझारपूर आनी बेगुसराय हांगा 2 भौशीक बसकांनी उलोवप केले. जेडीयूचे अध्यक्ष आनी मुख्यमंत्री नितीश कुमार रॅलीक हाजीर आशिल्ले. काँग्रेसीचे वरिश्ठ फुडारी राहुल गांधी आयज गुजरातात प्रचार करतले. उत्तर गुजरातांतल्या पाटणा हांगा पयल्या वेंचणूक सभेत ते उलोवप करतले तर भाजपाचे गुजरात अध्यक्ष CR पाटील आपल्या पक्षाच्या उमेदवारांचो प्रचार करतले. जशी जशी वेंचणुकेची तारीख लागीं पावता तशे तशे राष्ट्रीय राजधानींतल्यान राजकीय पक्षांची आपापले प्रचार सुरू केल्या. आपापल्या मतदारसंघात वेगवेगळे उपक्रम आनी प्रचारा वरवीं मतदारांक आकर्शीत करपाचे प्रयत्न करतात. वेंचणूक आयोगान आम आदमी पक्षाक वेंचणूक प्रचार संहिता आनी वेंचणूक आयोगाच्या मार्गदर्शक तत्वां प्रमाण वेंचणूक प्रचार पद्दतींत बदल करपाक सांगला. उपरांत ते प्रमाणपत्रका खातीर परतून सादर करचे अशेंय वेंचणूक आयोगान म्हळां. मजगतीं वेंचणूक आयोगान खंयच्याय राजकी पक्षाच्या प्रचार गिताचेर बंदी घालपाची ही पयलीच वेळ आसा असो दावो आम आदमी पक्षान केला. प्रचार गीत
आदर्श आचारसंहितेचें उल्लंघन करना अशें खबराकारा कडेन उलयतना आम आदमी पक्षाची फुडारी आतिशी हांणी म्हळां. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.